झेडपी वेंचणुकेक गोयच्या जनतेन लोकविरोधी प्रकल्प हाडपी पक्षाड मतदान करचे असो उलो गोवन्स फॉर दाबोलीम ओनलीन लोकांक मारला। जेएफडीओचे वांगडी सोमारा गोय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अध्यक्षाक मेळ्ळे। मोपा विमानतळाच्या टर्म्स ऑफ रेफरन्सा विशीं 7 दिसां भितर स्पश्टीकरण दिवचे अशी मागणी तांणी केल्या, नाजाल्यार खर आंदोलन करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या। People should think seriously when these projects are coming against the will of the people. लोकांन असले मनशांक जे आतां राज चलयतात ते सरकारान दवरल्यात ते कॅन्डिडेट जे तांकां सपोर्ट करतात ते पार्टी ओ जावन इंडिपेंडंट्स तांणी दवरल्यात ते कॅन्डिडेट्स तांकां तांणी मत घालचें। सो लोकांन आपले कॉन्सियन्सांत हात घालून चिंतचें असले मनशांक सपोर्ट करचो वो ना। गोवन्स फॉर दाबोलीम ओनलीचे वांगडी गोय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अध्यक्षाक मेळ्ळे। मोपा विमानतळा विशींचे निवेदन तांणी अध्यक्षाक दिले। मोपा विमानतळाच्या टर्म्स ऑफ रेफरन्सा विशीं मंडळान 7 दिसां स्पश्टीकरण दिवंक ना जाल्यार आंदोलन करतले म्हूण फादर एर्मितो रिबेलो म्हणटा। 7 दिसां भितर तर आमकां ताचो रिप्लाय येना, देन वी विल गो फॉर आवर फर्दर एक्शन। Anna Hazare type you may go for a indefinite hunger strike. Possibilities cannot be ruled out. मंडळान खंय हे विशींची म्हायती केंद्रीय रानां आनी पर्यावरण खात्याक दिल्या। The validity of the terms of reference had expired in May 2014. That's what they have said. But we have very clearly mentioned this also in the minutes of the meeting that when we sent to the MOEF that the validity had expired. This is all a matter that the expert appraisal committee EAC of the MOEF has to look into. I think they will sit. I think they are meeting today, tomorrow, day after. Perhaps once they meet there, they will decide. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी आनी दिनेश करपे। आरोंदा जेटीर येवपी बार्जी खातीर तेरेखोल न्हंयेन ड्रेजिंग करूंक दिवचो ना अशें उतर सिंधुदुर्गाचो खासदार विनायक रावतान आरोंदाच्या नुस्तेकारांक दिला। खासदार रावतान आरोंदा जेटीक भेट दिवन पळोवणी केली तेन्ना लोकांनी तांच्या कानार कागाळी घाल्यो। आरोंदाच्या लोकांक जेटीक लागून जावपी त्रासांतल्यान सोडोवपाक गोंयच्या सरकारानय यत्न करपाक जाय म्हूण खासदार रावतान उलोवन दाखयला। सिंधुदुर्ग महाराष्ट्राचो खासदार विनायक रावतान शेनवारा आरोंदा जेटीक भेट दिवन पळोवणी केली। ह्या वेळार आरोंदा वाठारांतले नुस्तेकार ताच्या वांगडा आसले। तेरेखोल वाठारात न्हंयेत ड्रेजिंग करूंक दिवचे ना अशें उतर तांणी थळाव्या नुस्तेकारांक दिले। गोवा सरकारने पण महाराष्ट्राच्या पोलीस सरकारच्या विरुद्ध तक्रार करण्याची आवश्यकता आहे, पण मच्छीमारांचं आता मी प्रत्यक्ष पाहिलेलं आहे की ह्या परंपरागत असणाऱ्या मच्छीमारांच्या पाण्यावर जो आता अधिकार गाजवला जातो आणि मच्छीमारांना एक बेचिराग करण्याचा जो प्रयत्न चाललेला आहे हा अत्यंत हाणून पाडावाच लागेल। कारण उद्योग व्यवसाय एकाने करत असताना दुसऱ्याच्या पोटावर पाय देण्याची पद्धत असता कामा नये आणि आम्ही मुख्य कार्यकारी अधिकारी मेरीटाईम बोर्डाचे जे आलेले आहेत त्यांच्याकडे मी पुढच्या आठवड्यात बैठक लावलेली आहे आणि दुसरं म्हणजे हे जे ड्रेजिंग करायचा त्यांचा जो प्रस्ताव आहे तो सुद्धा आम्ही रोखून धरलेला आहे। गोयचो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारा लागीं ह्या प्रकरणात उलोवन ताचो आदार घेतले अशें खासदार विनायक रावतान सांगले। तर आम्ही त्या गोव्याच्या मुख्यमंत्र्यांची सुद्धा एक बैठक घ्यायची ठरवलेली आहे, कारण ते सुद्धा ह्या शेजारचेच आहेत आणि त्यांच्या माध्यमातून सुद्धा कारण महाराष्ट्र सरकारने ज्या पद्धतीने ह्याला परमिशन दिलेली आहे ही संपूर्ण म्हणजे होत्याचं नव्हतं करण्यासाठी जी केलेलं आहे। मुख्यमंत्र्यांच्या निदर्शनात सुद्धा आम्ही आता एक गोष्ट आणतोय पण दुर्दैवाने तिकडे दुर्लक्ष होतंय। आरोंद्याच्यान प्रुडंटा खातीर विलास आरोलकार। 8वी मेरेन परीक्षा न घेवपाच्या सीसीईच्या निर्णयाचो फेरविचार करपाचे उतर गोंय विधानसभेच्या 3 आमदारांनी दिले। आयतारा पीपल्स हायस्कुलाच्या कार्यावळीन ते उलयताले। सर्वंकश मुल्यांकन पद्दत सामकी चुकीची आशिल्ल्यान ताचो फेरविचार करचो अशी मागणी पीपल्स एज्युकेशन ट्रस्टाचो ट्रस्टी राहुल देशपांडेन केल्ली। त्या वेळार आमदारांनी हे उतर दिले। पणजेच्या पीपल्स एज्युकेशन ट्रस्टाचेर राहुल देशपांडेची ट्रस्टी म्हणून नेमणूक जाल्या। आयतारा जाल्ल्या एका खासा दबाज्यान व्यवस्थापकीय ट्रस्टी विनय सुर्लकारान नेमणुकेची घोषणा केली। ट्रस्टाचो मॅनेजिंग ट्रस्टी ह्या नात्यान राहुल बाबा आमच्या ट्रस्टाचो व्यवस्थापकीय विश्वस्त म्हणजे ट्रस्टी म्हणून घेवपाची घोषणा करता। पीपल्स हायस्कुलात जाल्ल्या ह्या दबाज्याक पीपल्साचे आदले विद्यार्थी आमदार विश्वजीत राणे, आमदार रोहन खवटे, पणजेचे आमदार सिद्धार्थ कुंकळकार आसले। 8वे मेरेन परीक्षा न घेवपाच्या पद्दतीचो सरकारान फेरविचार करचो अशी मागणी राहुल देशपांडेन केली। हो प्रश्न विधानसभेत मांडपाचे उतर आमदारांनी दिले। The CCE in its present form, dear MLAs, is a complete failure. This has to be looked at very seriously by you because it is a state subject. I request you from the bottom of my heart, CCE, IT, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th, 21st, 22nd, 23rd, 24th, 25th, 26th, 27th, 28th, 29th, 30th, 31st, 32nd, 33rd, 34th, 35th, 36th, 37th, 38th, 39th, 40th, 41st, 42nd, 43rd, 44th, 45th, 46th, 47th, 48th, 49th, 50th, 51st, 52nd, 53rd, 54th, 55th, 56th, 57th, 58th, 59th, 60th, 61st, 62nd, 63rd, 64th, 65th, 66th, 67th, 68th, 69th, 70th, 71st, 72nd, 73rd, 74th, 75th, 76th, 77th, 78th, 79th, 80th, 81
may have some good points, but definitely the future of the child needs to be looked at. This were already put as views to our present government. I also agree with him fully की नो वेट जो भुरगो पावता तो म्हाका दिसता खंय तरी नॉन सिरियस भुरगो जावन पावता, एक नॉन कमिटेड भुरगो जावन पावता. कमिटमेंट लेवल थोडें कमी आसता आनी खंय तरी ते करेक्ट करपाची गरज आयल्या. हायर सेकंडरीचो निकाल 100% लावपी शिक्षकांचो ह्या वेळार भोवमान केलो. गोंय सरकाराचो पुरस्कार मेळिल्ल्या विभूती भांगी ह्या शिक्षकाचोय भोवमान केलो. प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे. घेऊया एक विराम.